Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Stellar Academy produced Goa State Topper for JEE Main 2024. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. बरेचशे बाकीचे नॅशनल हायवेज आनी स्टेट हायवेज आमी डबल इंजिनच्या सरकारात बांदताले आनी हो रस्तो तसो पळोवंक वचत जाल्यार आमी विक्रम म्हणजे आमी विदीन the जवळपास 500 दिसाच्या भितर इतक्या रिकॉर्ड टायमान रस्तो जो कंप्लीट केला त्या खातीर हांव कॉन्ट्रॅक्टराचें अभिनंदन करता. एखादो प्रोजेक्ट जेन्ना सुरवात जाता तेन्ना ताका वेगवेगळे ऑब्स्ट्रक्शन येत आसता. खूब जाणांक ऑब्स्ट्रक्शन ना सुद्दां आसत जाल्यार सरकाराचें काम बंद उडोवया म्हणून केसी फायल करपाची संवय जाल्ली आहा. खूब जाण करतात, थोडे जाण कोण करिना जाल्यार थोडे फुडें काडून करतात. एक केस घाल्ले म्हणटा तूं आडे रस्तो किंवा आडे प्रोजेक्ट, जेणे करून सरकाराचो प्रोजेक्ट बंद उरचो अशी थोड्या जाणांची इच्छा आसता. बट हांव ह्या रस्त्याच्या परिसरांतले ते दोनूय रोड हांव मुद्दामून म्हणजे याद करता आमचो माजी सभापती बाब राजेश पाटणेकर हांच्या पिरियडात हाजो पुराय लँड एक्विजिशन प्रोसेस हो पुराय कंप्लीट जाल्लो आनी सगळ्या जितके लँड ओनर्स आसात दोशी सायडींतल्यान वयर आनी सकयल हांव तांचेय बी आभार व्यक्त करता. अस्नोडा टू मुळगांव ताचे एका म्हयन्यान इनॉग्रेशन जातलें. ताका ऑलरेडी वर्क ऑर्डरय दिल्ली आसा. सरकार तेचेर 110 कोटी मोडटले. तिसरो बायपास म्हणजे आमचे लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जो आमटाणे डॅम आसा थंय एक बायपास रोड जातलो मोपा वचपाक. आयज दिवचल तालुक्याचोच न्हू तर सबंद गोंयचो विकास करता आसतना ह्या राज्यान सुराज्य स्थापन करपाचे दीस आयज सुरू जाल्ले आसा. माननीय मुख्यमंत्री तेंची पावलां सुराज्य स्थापन करपाक लागून आयज वाटेर आसा, चलता.